आमी सद्या आसा एसेंब्लीन आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान हो रॅम्प पळोवपाक शकता. फाटी जेन्ना हांगासर रॅम्पूच नाशिल्लो तेन्ना आमी एक खासा रिपोर्ट करून हांगासर मागीर एक टॅम्पररी जो रॅम्प आसा जे फिजिकली डिजेबल्ड जे दिव्यांग लोक आसा तेंचे खातीर हो रॅम्प हांगासर एसेंब्लीन टॅम्पररी घातलेलो. तो कार्डबोर्डाचो आशिल्लो, लाकडाचो आशिल्लो. तो मागीर आतां जेन्ना सॅशन चलता तेन्ना आमी पळयलें की तो जो रॅम्प आसा तो रॅम्प खंय तरी डॅमेज जालो. मागीर तो आमी परत तेजेर एक रिपोर्ट केलो. ताजे मागीर बाकीचे थोडे मिडिया आशिल्ले तेंच्यांनी हो इशू घेतलो. पूण आतां आमी पळयता की जो आमी हो इशू घेतिल्लो तेजो इम्पॅक्ट म्हणून हांगासर जो पर्मनंट जो रॅम्प हांगासर आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी म्हाका दिसता हांगासर खंय तरी जे दिव्यांग लोक आसा तेंचे खातीर एक ही बरी गजाल की अशा तरेचे जे डिजेबल्ड फ्रेंडली ज्यो प्रिमायसीस जाता त्यो हांगासर आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी जेन्ना आमी अशे इशू मुखार घेवन येतात तेन्ना त्या इशूचेर बेगीनच्या बेगीन अशे एक्ट जाता आनी अशा तरेचे जो आमकां हांगासर एग्जाम्पल हो जो पर्मनंट रॅम्प आसा तो पळोवपाक मेळटा प्रुडंटा खातीर. एसेंब्लीच्यान हांव स्वप्नील दारी. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.